नमस्कार. नमस्कार. गोंयान भितर सद्याक जें वातावरण आसा म्हणजे खून, डकैती, मर्डर, रेप हें आतां दिसपट्टें जालां आनी हें खरें आमच्याच गोंयान घडटा काय कितें हो गोंयकारांक प्रश्न पडला. सगळें विदारक चित्र आसा अशें आमी जर म्हटलें जाल्यार तें वाव घेत हारचें ना. आनी ह्या सगळ्या परिस्थितीचेर जायती जाणांची मनां जीं आसात ती दुखावल्यात, जायते जाण चिंतेन आसात कितें चल्लां हें काय म्हणून. आनी ह्याच सगळ्या फाटभुंयेर उलोवपा खातीर अशेंच एक संवेदनशील व्यक्तिमत्व आमी जेका म्हणपाक शकतात, जाणी आपल्या तपश्चर्येन, आपल्या प्रामाणीकपणान, आपल्या सचोटीन आनी निश्ठेन गोंयान भितर उद्देग क्षेत्रांत एक व्हडलें नांव कमयलां. पूण उद्योग म्हणजेच सर्वस्व न्ही किंवा जीवन न्ही हे जे जाणात, म्हणूनच उद्योगा बरोबरच सामाजीक कार्यान जे कार्यरत आसात, शैक्षणीक कार्यान कार्यरत आसात, अशें गोंयचे नामनेचे व्यक्तिमत्व म्हणजे आल्कोन अनिल खंवटो एंटरप्रायझीस ग्रुपाचे सर्वेसर्वा अनिल खंवटो सर आमचे बरोबर आसात. सर तुमकां येवकार. येस, थँक्यू. हांवें जशें सांगलें की ही जी परिस्थिती उद्भवल्या सद्या गोंयान भितर आनी तुमी आयज एका गोंयच्या नामनेच्या दिसाळ्यान तुमच्यो भावना व्यक्त केल्या किंवा तुमचें मत मांडलां. सगळ्यान पयलीं म्हाका सर तुमकां विचारपाक जाय, अस्वस्थ जाता मन हें सगळें पळोवन? एकदम. काल हांवें ती न्यूज वाचली, गोमंतकाचेर न्यूज आसली आनी हांव सामको एकदम भितरलो जालें. पण हांवें पयलीं पळयलां न्ही गोंयांत कशें म्हणटा तें हांवें भुरगेपणांत पळयलां. आमी आमची घरां दारां जनेलां उगडीं धरून न्हिदताले, कोणाचो केन्नाच भंय दिसनाशिल्लो आनी कितल्या वरां खंय वचून भंय कसलोच नाशिल्लो. पण ग्रॅज्युअली तें बिगडत चल्लें आनी अंदूं वर्सां जें जालां न्ही ताका सिमा ना. म्हणजे हांवें जें रिएक्शन दिलें न्ही तें मातशें रागान दिल्लें रिएक्शन आहा तें. म्हणजे खूब वायट दिसून म्हणजे गोंयची परिस्थिती खंय पावतली आनी केन्ना आमी सुदारतले ह्या दृश्टीन हांवें तें म्हणजे गोमंतकाक हांवें मॅसेज धाडली की हें चलता तें बरोबर न्ही, हाका कितें तरी खंय तरी आमी पांयंडो घालूंक जाय, बस कमी करूंक जाय. म्हणजे सर तुमचें हें सगळें पळोवन मन सामान्य गोंयकार चिंतेन आसा तशें तुमीय चिंतेन आसा. हय, एकदम. सर हेका जबाबदार कोण हो प्रश्न पडटा, एक निर्माण जाता. जबाबदार हांव म्हणटलो आमची सोसायटी. इट इज नॉट हांव फक्त पॉलिटिशियन आनी हे तशें म्हणना. आयचे जे हे पॉलिटिशियन सुद्दां आमी केले ते आमीच केले न्ही. आनी म्हणजे आमी कोणें भायले न्ही, आमचे भितरलेच ते. ताका हे सगळे आमीच जबाबदार. पण तातल्या त्यात हालीं जे गोश्टी घडल्या, कॅजिनो सारके जे गोंयांत गोश्टी हाडल्या, जंय म्हाका जेन्ना विचारसरणी केली, विचारपूस केली, तेका म्हाका कळ्ळें की प्रत्येक दिसा ही ऑफशोर कॅजिनो आहा तर 20,000 लोक येता. म्हणटा ते लोक 20,000 भायले, बिकॉज गोंयच्या लोकांक फक्त परमिशन ना. आनी हे जर लूज जाले ते कितें करतले? तांकां कोणाक सगळे असलेच गोश्टी करपाचे न्ही, डेकोटी करपाचे आनी ताका उवाय ना. आनी त्याच बरोबर दुसऱ्यो गोश्टी घडटा, आमचे प्रॉस्टिट्यूशन घडटा, फटिंगिरी घडटा, चोरी घडटा. आनी तो जर तुमी जर तो रस्तो जर पळयलो, शेनवार आयतारा तुका वचूंकूच मेळना, गोंयकारांक वचूंकूच मेळना. आमचे थोडी म्हणजे फ्रेंड्स रावतात थंय, तांकां भायरूच सरूंक मेळना. ते म्हणटा म्हाका विचारतात कितें करचें. हांवें हांव कितें करतलो, हांव कितें करूं शकता म्हणून. आमी फक्त एकामेकांक उलोवपाचें आनी सोसायटी सांगपाचें हाचेर आमी कितें तरी सोल्युशन करूं जाय म्हणून हें जेन्ना मनान म्हणजे फाटल्यान आशिल्लें आनी जेन्ना काल जें वाचलें न्ही तातूंत हांव खरो उद्विग्न जालो आनी म्हटलें कितें तरी करूं जाय हांगा. आमी गोंयकारांक कितें तरी करूं जाय. आनी करपा साठी खूब गोश्टी आसा. आतां तुमी पयर पळयल्या रॉन हांगा दिल्ली जो स्फोट जालो ताणें कसो ताणें केलो. बरोबर. म्हणजे आमी रॉची किंवा NIAची हांची मदत घेवन हें कितें तरी करूं जाय अशें म्हणजे म्हाका दिसलें. सो तुमचें मत आसा की गोंयान ही परिस्थिती कंट्रोलान हाडपाक अशा ह्या आमच्या संस्था, सुरक्षा यंत्रणा ज्यो आसा तेंची आतां खंय तरी वेळ आयला मदत घेवपाची. सामकी. म्हाका दिसता न्ही आमी आज लोकांक विचारपाची गरज ना. आज स्मार्ट डिजिटल म्हटले इतले फुडें सरलां की जर CCTV स्मार्ट CCTV लायले सगळे तर तुका विदीन नो टायम. आनी आज फेस रिडींग करून सांगता हो हिंदुस्थानांतलो आनी आधार कार्डा बरोबर मेळून खंयच्या गांवचो खंयचो मनीस सांगूंक शकता विथ स्क्रीन ऑफ युअर फेस. टू दॅट एक्सटेंट द डिजिटल थिंग हॅज गॉन अप. म्हणटून आमी म्हाका दिसता स्मार्ट डिजिटलचो हेल्प घेवूंकूच जाय. त्याच बरोबर जे गोंयांत येता न्ही पळय, त्या म्हणल्या प्रमाणे जे गोंयांत येता तांचे प्रत्येकाचें विमानांत येतला डिजिटल कार्ड
इट मस्ट बी अकोमोडेटेड समवेअर अंडर सम सेल. वन स्पेशल सेल मस्ट बी प्रोवायडेड. आणि ते करूकूच जाय. स्पेशल डिजिटल सेल मस्ट बी प्रोवायडेड विथ द हेल्प ऑफ दिस रॉ ऑर सम स्मार्ट पीपल फ्रॉम ऑल इंडिया level. And that should be monitored not by the government, it should be monitored by some other agency, it should not be, because otherwise independent agency कोणतरी जाय. सामके जाय. गोंयांत क्रायम कंट्रोल सामके 100% जाऊ शकता. इट इज नॉट इम्पॉसिबल, इट इज पॉसिबल. आणि गोंयासारख्या राज्यांत तर पॉसिबल आसा. 100% एज अ पायलट प्रोजेक्ट म्हणून आम्ही करपाक शकता. हांव तेच म्हणटा तुका, पायलट प्रोजेक्ट गोंयची एरिया किती 3600 किलोमीटर, काय नाही, आणि पॉप्युलेशन 15 लाख. भायले कोण आमचे, आनी सगळ्यांचे डिजिटली आमी आधार कार्ड सगळ्यांचे आसा. भायले कोण भितरले कोण सगळे विदिन नो टायम पीपल कॅन मेक आउट. इवन द स्मार्ट डिजिटल CCTV कॅन इजिली कॅन टेल दिस इज नॉट फ्रॉम गोवा, दिस इज फ्रॉम आउटसायड. पण हे कितें तरी करूं जाय हांगा. म्हणजे हे जे मत मांडले पळया की आमी खंय तरी डिजिटल माध्यमांचो वापर करून आमी आमकां सेफ दवरपाक जाय. पूण ही इच्छा शक्ती आतां हें करतलो जाल्यार राजकारण्याच्या हातीन आसा. ही इच्छा शक्ती तांच्या भितर निर्माण जावपाक जाय न्ही सर. आतां आमी करप कितें हो, म्हाका काय बऱ्या लोकांनी राजकारणांत येवप. बरे लोक राजकारणांत येवपाक व्हेरी डिफिकल्ट म्हाका दिसना. जे चल्लां आज आयचे राजकारण आसा, आज लोक सुद्दां विकले गेल्ले आसा. तुमी पळयला आज टुडे युअर होल इज सोल्ड, करेक्ट, कंप्लीट सोल्ड. आणि इट इज बीन सेड. ताजी कोण प्रत्येक जाण म्हणटा, इवन पॉलिटिशियन म्हणटा आज सोल्ड म्हणून. सो ताका, सो आमी अशें म्हणप की यथा राजा तथा प्रजा. सो आता परते जाला, जशी प्रजा तसो राजा. एक्झॅक्टली अशें तुमचें मत. 100%. आणि ही परिस्थिती जाली. ही परिस्थिती जाल्या. म्हणजे आमी म्हणजे हे घडटलेंच तशें जालें. मागीर आमी आनी हे आमी फक्त पळोवप. त्याच खातीर हे डिजिटल केलें. म्हणजे ह्या मनशाचें जे चोर डाकू डॉक्युटी आनी गुन्हेगार करता तो मनशाचे हातान उरूं जायना. तो भायल्या भायर डिजिटलान कळूंक जाय. हो मनीस चोर, हो मनीस बरोबर, हांणी बरोबर केला आनी बरोबर केला, डिजिटली कळूंक जाय विदाउट द इंटरफरन्स ऑफ द मॅन पॉवर. सो तुमी म्हणटा की मनशाचो हस्तक्षेप कमी जावन डिजिटली आमी ते कशें ऑन रूट हाडपाक शकता हाचो प्रयत्न करप. सामकें. आनी एक लॉंग टर्म उपाय. आनी इट इज पॉसिबल. स्मार्ट डिजिटल CCTV डिजिटल इजिली केन. आनी म्हजो एक रिक्वेस्ट आसा, जर जाय गोंयच्या खातीर जर जाय जाल्यार म्हाका दिसता आमच्या गोंयांत बरेच हिस्ट्री स्टुडंट्स आसा जे स्टार्टअप करून पळयता. बरोबर. आय डोंट मायंड तांकां दिवचे, म्हणजे 6-7 दिवचे. म्हणजे पीपल हू कम्स फ्रॉम द फ्लायट्स, पीपल हू कम फ्रॉम द रेल्वेज, पीपल हू कम्स बाय रोड, पीपल अशें हांकां प्रत्येकाक वेगवेगळी स्टार्टअप, हाजेर स्टार्टअप तुमी करात, डिजिटली स्मार्ट स्टार्टअप करात. आणि ताज्या खातीर कितें जर तांकां बक्षीस दिवपाचें आहा 3-4-5 लाख रुपया, हांव एज अ आल्कॉन एंटरप्रायझीचो मालक स्पॉन्सर करू शकता. आणि हे जावं जाय. आणि म्हजे सारकेले अशे खूब इंडस्ट्री आसतले हू विल बी एबल टू कम फॉरवर्ड फॉर दिस इन द इंटरेस्ट ऑफ गोवा. गोवा वॉज अ पीसफूल कंट्री, पीसफूल स्टेट. आणि आज जे घडलां ते पीसफूल उरना. भंय दिसता. सर तुमकांय भंय दिसता घरांतल्यान जेन्ना भायर सरता? आता कितें आता नाही, हे कित्याक प्रश्न विचारता, आता पर्यंत हे सीमित आसा डकैती पर्यंत. ताची फुडली लेवल आमी बॉम्बे बिंबे पळयला की बिझनेसमॅन सुद्धा आर अंडर थ्रेट म्हणटा तशी परिस्थिती. ही लेवल आमी पावपाक जायना न्ही गोंयांत भितर. हांव कित्याक खातीर म्हणटा जाणा, ही ज्यो 3 गोश्टी ह्या वर्सा घडली, देपो, म्हापसा आणि जी वास्कोचेर घडल्या त्या 7व्या मजल्याचेर घडल्या. म्हणजे जे कोणी जे आसा केला ताणेंनी थंयची रेकी केली आसतली. 100% रेकी केली आसतली. ताका नाल्यार 7व्या मजल्यार तांणे सगळे घराचे, म्हणजे थंय जर CCTV जर बरोबर असले जाल्यार इजिली स्मार्ट CCTV असले कोण. आणि हे कशें वतले ते कशें तरी, म्हणजे खंयच्या तरी गाडयेन वतले, कित्यान तरी वतलेच न्ही, आनी तांकां ती वस्तू आपल्या बरोबर व्हरूंक जाय न्ही. म्हणून हे इट इज नॉट डिफिकल्ट. आणि गोंय केदें धाकटें आसा, 15 लाख. आणि लोक येता, इट इज फेल्युअर, इट इज समबडीज फेल्युअर, यू नो. आणि आय एम टेलिंग यू, इनफॅक्ट म्हाका दिसता, हांवें पळय आमचे मुस्टी फंड संस्थेचो हांव चेअरमॅन, आमचे थंय इश्यू घडलो म्हणून हांवें म्हणलें हें डिजिटली आमच्या भुरग्यांक आनी आमच्या टिचरांक हें कळूंक जाय म्हणून हांवें रिक्वेस्ट केलो. हांवें दीपक पब्लीक इन्स्पेक्टर दीपक पेडणेकर सायबर केलो. तो खरो म्हाका कापाचो, आय वील कॉल भुरगो बिकॉज क्वायट यंग बट गुड ऑफिस, व्हेरी गुड ऑफिसर. आणि ताजे नंतर हांवें आनी एक टंडन म्हणून ताजी केली. आणि तांणी ते लेक्चर दिलें. इट इज व्हेरी स्कॅरी. म्हणटकूच वी मस्ट हॅव डिजिटली, स्मार्ट डिजिटली CCTV ऑर एवरीथिंग डिजिटली. मनशाचो हस्तक्षेप जावंक जायना, भायल्या भायर जावंक जाय हें सगळें. आनी हाजो हांव सामको आग्रही, सामको आग्रहपूर्ण सांगता, गव्हर्मेंटाक सांगता
ताणें अशें लक्ष सामकें सिरियसली लक्ष घालचें म्हण हाजेर. सर पुलीस यंत्रणेचेर खूब आरोप जावपाक लागलेत की आरोप म्हणजे भ्रष्टाचाराचेच जातात न्ही सर, बरोबर. की हे ना गट्स ना कोणो नाशिल्ले पुलीस जाल्यात तयार म्हणून, सामकें, किंवा जे जाल्यात ते ह्या फाटभुंयेर जाल्यात की तांकां मोरल पुलिसिंगूच खबर ना. न्ही न्ही हे कित्या खातीर हे डिग्रेडिंग जायत गेलां. डिग्रेडिंग हे एक्झॅक्टली. सामकें हे इतलें आयज जें डिग्रेडेशन जालां ह्या पुलिसीक एक वर्स जालें पळय 9 म्हयने जाले पयलो जावन दोना पावल जावन कोणेच कांयच करूंक शकना. कोणूच कांयच आय डोंट अंडरस्टँड वॉट इज द यूज ऑफ पुलीस. वॉट इज द यूज म्हणजे म्हाका खरें वायट दिसा पुलिसेक कोणाचेर हांव अगेन्स्ट ना, पण आमच्या गोंयच्या पिसफूल जे हें आसा आमची वळख आसा ती and tourism is one of the main thing of our, because after mining tourism is the one of the main which gives GDP income. म्हणून तो जर आमी जर असो वाट लावंक गेलो तर आमी काबार जातले. म्हणजे आतां आनी ट्युरिजमूच जर काबार जालें आतां येतले ते फक्त कसिनो ओरिएंटेड पीपल विल नॉट कम फॉर द एन्जॉय देयर हॉलिडेज. सर हांवें हो प्रश्न 1-2 दिसां पयलीं एक आध्यात्मीक गुरू तांकां विचारिल्लो हय की आमी एका वटेन म्हणटात की कोटी तीर्थ म्हणून करतात खंय तरी आतां थंय घाट तयार करतले आमी, थंय मागीर आरत्यो बी जातल्यो, नारव्यां बी सगळें आमी करता. आमी ते एकादश तीर्थ म्हणून एक स्कीम आसा गव्हर्मेंटाची, देवळां बिवळां हें आमी एका वटेन करतात. आनी दुसरे वटेन जेन्ना आमी एअरपोर्टार देंवतात थंय आमकां व्हडल्यो कसिनोच्यो आयडी दिसता, तुमी पयला सामकें दुर्दैवी दिसना. सामकें दुर्दैवी. म्हणजे आमी जो टुरिस्ट येता क्वॉलिटी टुरिस्ट ताका आमी कितें दाखयता तर कसिनो दाखयता. खंय तरी हाका गोंयची आमी इमेज जशें दीस वता गोंयची इमेज बिगडयत चल्ल्या. आनी ती गोंय म्हणजे पयलीं गोंय म्हणजे चर्च आनी देवळां हाका प्रसिद्धी आशिल्ली आनी 3 सँड सी एंड अशे 3 हें आशिल्ले गोंयचे. आज गोंयचे म्हणण्या बरोबर कोणा जर म्हणजे भायर गेलो कॅजिनो दे फर्स्ट सेट गोवा इज अ कसिनो स्टेट. कसिनो स्टेट. सर आयज 18 जून रोडाचेर 18 जून रोड हो आमचो क्रांतिकारांच्या हेतून दवरिल्लो रोड. थंय आयज पावला पावला गणीक सर स्पा मसाज पार्लर म्हणटकूच हे जे मसाज पार्लर चल्ल्या न्ही ताका खरो म्हाका बीग क्वेश्चन मार्क आसा. आनी एवरी 50 मिटरचेर 100 मिटरचेर एक मसाज पार्लर. आनी सर दुर्दैवान रस्त्याचें नांव 18 जून रोड. म्हणजे आमचे स्वातंत्र्य वीरांचे तांचे नांव वाट लायता. सो हांवें सर पयर एकट्या कोणा म्हणिल्लें की तुमकां स्पा काडपाची कापासतात आसा अशें म्हाका दिसना. निदान त्या रस्त्याचें नांव तरी बदला. तुमकां हें पडटा न्ही? 100% रस्त्याचें नांव तरी बदला. दिसान दीस गव्हर्मेंटान किंवा आमी सोसायटीन हातून हस्तक्षेप घातल्या शिवाय कांयच सारकें जावचें ना. आनी सोल्युशन म्हज्या दृश्टीन मनशाचो पुलिसचो हस्तक्षेप न्ही, डिजिटल हस्तक्षेप तो बी खंय तरी एक इंडिपेंडन्स ताजे सोबत जाय. म्हणजे प्रामाणीक मत हाजेर आसा. सो तुमी म्हणटा की डिजिटली आमी आतां हाजेर उपाय काडपाक जाय. सामकें 100%. मनशाचो डिजिटली स्मार्ट डिजिटली इट इज व्हेरी इम्पॉर्टंट. म्हणजे ते आपोआप हें जाता. खंय जर कोणी जर हातून गेला इट इज बीन नोटेड. इट शुड बी स्मार्ट डिजिटली ऑर स्मार्ट डिजिटली CCTV ऑल्सो इज व्हेरी इम्पॉर्टंट. आतां जे कोण हांगा येता आनी भायर भितर येता आनी भायर गाडयेन तांची आपोवपाची गरज ना. ते CCTV लायल्यार तांचे फोटो घेतले पुरो डिटेक्ट जाता. आनी इट शुड बी कनेक्टेड टू द ऑल इंडिया. कारण देन ते स्क्रीन करून हो मनीस खंयचो कितें सगळें तुका येता. आज इट इज अवेलेबल. सर तुमी ओदरच्यान एक शब्द परत परत घेतात तो म्हणजे सोसायटी. हय सोसायटीचे मोरल व्हॅल्यूज आयज पडले. सामके पडले. तुमच्या टायमा वयलो आमचो समाज आनी आतांचो समाज. म्हाका याद आसा म्हज्या बापूय बी आपणें ताका उतर दिलें हाका जो शब्द आशिल्लो तो आज उतर बरोवन त्या सगळे दिता तुका ते आज समाज सामको बिगडला. सामको म्हणजे सांगपाक वायट दिसता. हांव ऑल्सो पार्ट ऑफ द सोसायटी. आमी सगळेच आसा. हय आय एम ऑल्सो पार्ट ऑफ द सोसायटी. आय एम ऑल्सो बिलिव्हिंग माय सेल्फ की म्हजे कडेन तितले गट्स ना सांगपा खातीर हें चूक करता भंय दिसता की हांव बिजनसान आसा. म्हाका टू फिंगर ए बिजनसमॅन इज व्हेरी इजी. सो दॅट्स वाय भंय दिसता. पण एक गोष्ट अशी घडली कालची वाचून की म्हाका झक मारलो बिजनस एवरीथींग. वी शूड लूक आफ्टर द गोवा पिसफूल जें गोवा आशिल्लें तें कशें करपाचें परतें कशें हाडपाचें हाजेर विचार करपाक म्हाका कालच्या जी गोष्ट घडना ताजे वयल्यान म्हाका दिसलें की आमी कितें तरी करूं जाय सोसायटीन. म्हणजे हांव बिंग ए पार्ट ऑफ द सोसायटी I also must do something and I don't know what. Somebody should come forward to guide us also. But my thing is smart digitally is the only way without the interference of the
any manual people, Otherwise, it will have some other way of, some other understanding, and it will go out of hand. It should be smart, digital oriented, and that too from an independent body. म्हणजे प्रामाणिक मत आसा. सो सर आमी आतां वदळचें इतले उलयले, आमी जे निष्कर्श काडले ते म्हणजे आयज आमचें डिग्रेडेशन जायत चल्लां. वैचारीक आसूं, सामाजीक आसूं, राजकीय आसूं, सगळ्याच मळार सामकें 100%. पण आतां पुजाचे नायक वाचलें, बरोबर, हा कितें अर्थ आसा, म्हणजे कितें कोणा कडेन वचपाचें, कितें आय डोंट अंडरस्टँड दीस. एक जर पयलीं ज्यो बऱ्यो येता वास्तुको, एवरीथींग इज वॉज पॉझिटिव्ह येतालें. आज जर पेपर उगडलो तर 75% ऑफ द पेज इज समथिंग नेगेटिव्हिटी यू कॅन सी ऑन द पेपर. इट्स अ फॅक्ट. दॅट मीन्स हू इज रिस्पॉन्सिबल अँड whom we should consider responsible, either society or आम्ही society. म्हणजे why I'm saying people whom we are elected are also responsible. Yeah, they are also part of the society. They are part of society. They should do something about it. Very much important. I'm also requesting politicians, you should try to take advantage. Don't fight among yourselves. Try to do something for Goa, and you can do it. People, some of them are really good. There are a lot of people who are really good. They should come forward and do something for Goa. Otherwise, म्हाका तुका न्ही, आमचे वय जाल्लें आसा, तुमी भुरगे आसा, आनी फुडल्या जनरेशनाक तुमी वाठान वतले. द वे इट इज गोईंग ऑन, गोवा वील लूज इट्स आयडेंटिटी. आतां पिसफूल जे म्हणटाले आमी व्हडल्या ते आनी आज जर पळयलें सोसायटीन पळयल्यार, there are a lot of, if you see, there are so many flats and they are purchased by not by Goans, but outsiders. Delhi ka, I don't say Delhi ka, Hyderabad, everyone. Bombay, Sagle. everybody. There is a second house, third house, आणि बंद असता ते बंद. सर आम्ही तुम्ही जे उलयता राग येता आणि उद्विग्नता निर्माण जाता. That's true. I don't know how the people will take this, but this is my sincere feeling. We Goans should bring peace to Goa, and we should help each other. How to be? There should be some sort of, I don't know. हांव सोसायटीकूच ब्लेम करता आनी सोसायटीकूच कसो आपयता म्हाका कशें करचें कळना. एटलिस्ट तुमचे सारकेले जे वर्तमानपत्रां एडिटर आहात, जर सर्टन एडिटर्स, हाजेर तुमी बरोवं जाय. तुमकां जर वायट दिसलें, विदाउट बॉदरिंग टू अबाउट एनीबडी, यू शूड रायट डावन युअर ओपिनियन, द वे आय रिएक्टेड and the way I am reacting today. I know it may be harmful to my business, the way I am directed. Some people may not like the way I am talking. But whatever I am doing in the interest of the Goa. And I want Goa to be peaceful for my next generation. That is my sincere request to all the people who are listening to this sort of talk. सर तुम्ही खूप मनातले उलयले, तुम्ही ओपनली उलयले, तुम्ही सगळे व्यक्त झाले की गोंयकारांनी गोंय सांबाळपाचें. सामकें 100%. सो ह्याच नोटाचेर आमी थांबुया. आनी तुमी जो एक हो संदेश दिला, तुमचे सारके आयज इतले बुजुर्ग मनीस जाणी स्वताच्या कश्टांतल्यान गोंय घडटाना तुमी पळयलां, गोंय घडटा तशें तुमी स्वता पार्ट आसा एक. आनी आयज जेन्ना गोंय बिगडटाच म्हणया आमी, ते स्वताच्या दोळ्यांनी पळोवप, त्यो वेदना कितें आसतात त्यो म्हाका दिसता तुमकांच खबर आसा, त्यो आमी समजूंक शकना. सो ह्याच नोटाचेर तुम्ही जशें सांगलां की आमी गोंयकारांनी, वी गोवन शूड कितें म्हणटा तशें सेव अवर गोवा. सामकें 100%. आमीच करताय. हें गोंय आमचें, हें म्हजें तुजें आमचें गोंयकाराचें. तें आमी सांबाळलें ना तर आमी वाट लावतले, आमच्या फुडल्या जनरेशन कांय दिवंक शकचे ना. तेव्हा माय रिक्वेस्ट टू यू, लेट अस कम टुगेदर, लेट अस सी वॉट बेस्ट कॅन बी डू अँड हाऊ दिस dacoities and everything can be avoided with the help of some of the people that are there sitting on the helm of affairs. Thank you very much. So ह्याच नोटाचेर आमी थांबता. सरान सगळी मनातली कळकळ व्यक्त केली, मनातलो हुस्को व्यक्त केलो, मनातली चिंता व्यक्त केली, फक्त कोणा खातीर, आमच्या गोंया खातीर. आनी सरान सांगलां तशेंच आमी गोंयकारांनी आमचें हें गोंय सांबाळुया. प्रत्येकाचेर दोशारोप ना करिनासतना आपूण कितें करपाक शकता हें समजून घेवन आमी पावल मारया. ही मेसेज व्हडली सरान दिल्या. आनी सर तुमी आमकां हो वेळ दिलो, तुमचे मनातले विचार आमच्या कडेन व्यक्त केले, त्या खातीर द वॉयस ह्या टिमीच्या वतीन आमी तुमचे आभार मानतात. आनी तुमचो हो संदेश प्रत्येक गोंयकारा मेरेन पावचो आनी प्रत्येकान ताची दखल घेवची, इतलेच ह्या खिणाक आमी मागता. आनी आमी हांगाच थांबता. देव बरें करूं. आय ऑल्सो थँक यू व्हेरी मच फॉर टेकिंग दीस इंटरव्यू ऑफ मायंड. आय कॅन एक्सप्रेस माय थॉट प्रोसेस. थँक्यू सर. तुम्ही पळयत रावात दी वॉयस फॉर गोंय. The voice for Goy.